आमचे पंचायत मंत्री मविन बाब गुदिनो, आमचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर रविबाब नायक, सुभाष शिरोडकर, मंत्री रोहन खवटे, मंत्री गोविंद गावडे, मंत्री सुभाष फळदेसाय, सुजिनबाब धवळीकर, अलेक्स सिकेर, बाबूश मंशरात, उत्तर गोयचे आमचे उमेदवार आणि केंद्रातले मंत्री श्रीपाद भाऊ नाईक, दक्षिणेची उमेदवार पल्लवी श्रीनिवास डेंपो, व्यासपीठाचेर उपस्थित आमचे NDAचे अलायन्स पार्टनर दीपक बाब धवळीकर, आमचे अपक्ष आमदार, पार्टीचे पदाधिकारी आणि मोठ्या संख्येन गोंय भरल्यान आयिल्ले 50,000 पेक्षा जास्त संख्येन आयिल्ले गोंय भरल्या म्हज्या भावांनी भयणांनो, सगळ्यात पयलीं हांव तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद दितां, तुमचे सगळ्यांचे अभिनंदन करतां, कारण तुम्ही भारतीय जनता पार्टीच्या उल्याक मान दिवन गोंय भरल्या उत्तर खास करून दक्षिण गोंयच्या सगळ्या भागांतल्यान मोठ्या संख्येन तुम्ही हांगा आयिल्ले आसात। म्हाका खबर आसा तुम्ही आयकपाक आयिल्ले आसात आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी थोड्याच वेळान ते हांगा पावपाचे आसात आणि ह्या हातूंतल्यान आज आमी पळयतात की 7 मेक निवडणूक आमचे दोनूय उमेदवार दोन्ही मतदारसंघा भितर फिरत आसात। आज पासून 9 दीस ह्या निवडणुकीक उरल्यात आणि ही निवडणूक आमकां वेगळी निवडणूक आसा। एक पयलीं आमी प्रत्येक वेळाचेर निवडणुकीक वयता आसतना एक वेगळेपण आसा। ह्या निवडणुकी भितर एक जे वेगळेपण आसा, ह्या निवडणुकीक आमी आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांकां तिसऱ्या वेळाचेर ह्या देशाचे पंतप्रधान करपाचे आसात म्हणून ही निवडणूक आसा। आमकां सगळ्यांक खबर आसा की ज्या तरेन नरेंद्र मोदीजी गेली 10 वर्सां ह्या देशाक लागून काम करतात आणि ह्या देशाक लागून काम करता आसतना ह्या देशातले अंत्योदय तत्व जे आसा ते समोर दवरून ह्या देशातल्या बारीक मनशाक वयर कशें काडटले हे तांच्यांनी पळयलें। ह्या देशा भितर जो तांच्यांनी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप केल्लो आसा, ही निवडणूक आसा, ही निवडणूक गेली 10 वर्सां तांच्यांनी केल्लें काम जें आसा ह्या कामाक शिक्कामोर्तब करपाची ही निवडणूक आसा। ही निवडणूक एक वेगळ्या पद्धतीची आसा। ह्या निवडणुके भितर येणारे विकसीत भारताचें स्वप्न जें आसा, जे स्वप्न आमी दोळ्या समोर दवरून ह्या निवडणुकेक वयतात, ह्या निवडणुकीच्या विकसीत भारताच्या स्वप्नाची ही सुरवात असलेली निवडणूक आसा आणि म्हणून ह्या विकसीत भारताच्या ह्या निवडणुके भितर एक वेगळेपण आसा आणि म्हणून सगळें करता आसतना गेल्या 10 वर्साच्या कालावधी भितर ह्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी तांच्यांनी ज्या तरेन ह्या देशाचो विकास करपाचें काम केलें, ज्या तरेन इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करता आसतना इंटरनॅशनल लेवलचो इन्फ्रास्ट्रक्चर तांच्यांनी ह्या देशा भितर डेव्हलप केल्लो आसा आणि हे सगळें करता आसतना तांच्यांनी मनशाचो विकासूय जावपाक जाय, कारण देश जर विकसीत जालो आसत जाल्यार मनशाचो विकास जावपाक जाय। एका देशा भितर जर आमचो देश जर नंबर 1 ताकद जातली आसत आणि ह्या देशातलो मनीस जर गरीब उरलो आसत जाल्यार जावचें ना आणि म्हणून ह्या देशाचो विकास करता आसतना मनशाचोय विकास जावपाक जाय हे समतोल तांच्यांनी दवरलें आणि हे सगळें करता आसतना तांच्यांनी 4 जाती आपल्या दोळ्या समोर दवरल्यो आणि ह्या सगळ्यांत जर पयली जात जर खंयची आसत जाल्यार महिला शक्ती। भारतीय जनता पार्टीची महिला शक्ती ही आमची ताकद आसा आणि तांच्यांनी ठरयलें की ह्या देशाक जर आमी सक्षम करतले आसत, हाच्या पयलीं आमी भाशणां आयकताले महिला सशक्तीकरण, महिला एम्पॉवरमेंट, पण भाशणां केली म्हणून महिला सशक्त जावची ना। नरेंद्र मोदीजी 10 वर्सां पासून तांच्यांनी सुरवात केली। म्हजो देश जर फुडें वचपाक जाय आसत जाल्यार समाजातली महिला जी आसा ती फुडें वचूं जाय आणि महिला आसा तिका जात लागना, ही महिला खंयच्याय जाती धर्माची आसपाक शकता आणि ह्या महिलेक प्राधान्य दिवपाचें काम नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी केल्लें आसा। दुसरें जे तांच्यांनी केल्लें आसा ती युवा शक्ती। आमी ह्या जगातली सगळ्यात व्हडली ताकद आसा। ज्या देशा कडेन मॅक्झिमम जे युवा आसा तो भारत देश। 140 कोटी जनते भितर मॅक्झिमम आमचे युवक आसात आणि त्या युवाक सुद्धा आमी फुडें जर हाडटले आसत, हो देश जर विकसीत करतले आसत जाल्यार तो युवा सुद्धा सक्षम करतो पडटलो हे तांच्यांनी जाणिल्लें आसा आणि युवा आसा ताका जात लागना। युवा हो खंयच्याय जाती धर्माचो आसपाक शकता आणि तातूंतली तिसरी जात जी आसा ती किसान शक्ती। किसान जो आसा त्या किसानाक आमी सक्षम करचो पडटलो। ह्या किसानाक तांच्यांनी विविध माध्यमांतल्यान तांच्यांनी सक्षम करपाचें प्रोत्साहन ह्या देशा भितर दिलें आणि सगळ्यात महत्वाची जी आसा ती आमी गरीब कल्याण। गरीब मनीस जो आसा ताका जात लागना। गरीब हो खंयच्याय जाती धर्माचो आसपाक शकता आणि त्यामुळे ह्या गरीबाक ह्या आमचे जे तत्व आसा अंत्योदय तत्व, ह्या समाजातलो शेवटचो व्यक्ती मागीर तो खंयच्याय जाती धर्माचो आसूनी, त्या मनशाक जो पर्यंत ह्या सरकारान केल्लो विकास
ह्या सरकारान केल्ल्यो स्किमी, ह्या सरकारान केल्ल्यो येवजण्यो जोपर्यंत आमी त्या मनशाक पावयनात तोपर्यंत आमी समजचे ना की आमी बरें सरकार दिवपाक शकले. आणि म्हणून आज आमी पळयतात की नरेंद्र मोदी सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास आणि सबका प्रयास ह्या देशातल्या सगळ्या जाती धर्माच्या लोकांक घेऊन फुडें वचत आसात. आणि म्हणून हे करता आसतना एक वाटेनच्यान इन्फ्रास्ट्रक्चर आणि दुसऱ्या वाटेनच्यान मनशाचो विकास. आणि हे करून आज आमी जर पळयलें आसत 2014 पयलीं जर आमी पळयलें आसत ह्या देशाची आर्थीक वेवस्था जी आसा, आर्थीक स्थिती 11 नंबरचेर आशिल्ली. आज ह्या देशाची आर्थीक स्थिती 5व्या नंबरचेर पाविल्ली आसा. येणाऱ्या 2 वर्सां नंतर भारत देश हो जगातली 3ऱ्या नंबरची ताकद जातलो. आणि आमी सगळे साक्षी आसात. ज्या तरेन आमी सगळ्यांनी शपथ घेतिल्ली आसा बाय 2047 भारत देश हो जगातली नंबर 1 ताकद जातलो. हे नरेंद्र मोदीजीन केल्लें आसा. आणि हे सगळे करता आसतना आमी पळयतात की डबल इंजिन सरकार हांगा आमचे आशिल्ले डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे मुख्यमंत्री, गोंयचे मुख्यमंत्री. आणि केंद्राक आमी पळयता आसतना पळयतात नरेंद्र मोदीजी ज्या तरेन ह्या डबल इंजिन सरकाराचो गोंयांक जो फायदो जाल्लो तोय आमी पळयतात. आज आमी पळयतात की काँग्रेस ज्या वेळाचेर ह्या देशा भितर राज्य करताली, गोंयांत राज्य करताली, ह्या जुवारी ब्रिजाचेर तांच्यांनी जितले फावंडेशन स्टोन घातिल्ले पण ते ब्रिज कंप्लीट करपाक शकले ना. गोंया भितर जर सगळे तांच्यांनी फावंडेशन स्टोन जर काडले भायर आणि बिल्डींग जर उबी करपाची ठरयली जाल्यार 3 मजली बिल्डींग तयार जातली. हे काम काँग्रेसीन केल्लें आसा. भारतीय जनता पार्टीचो विकास आमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळटा. ज्या तरेन आमी ब्रिजीस पळयतात, अटल सेतू ब्रिज आसत, जुवारीचेर जाल्लो दुसरो ब्रिज आसलो, कोलवाळे जाल्लो ब्रिज आसलो. आणि ज्या तरेन पत्रा देवी पासून पोळे नाक्या पर्यंत जाल्लो 4 लेन 6 लेन रोड आसलो. आणि म्हणून त्यात हांवें म्हणलेलें काँग्रेसीन सुरवात प्रचाराची केली आणि तांच्यांनी सांगलें, मान्य केलें की भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान बरे रस्ते केले म्हणून पत्रा देवीच्यान ते बडगांव लोहिया मैदानाचेर एका वरान पावपाक शकले. हो आमचो विकास आसा. आणि म्हणून हे सगळे करता आसतना ह्या भागा भितर डेव्हलपमेंट आसलो. हे 2 एअरपोर्ट गोंय आमचें धाकटुलें गोंय, 11.5 लाख आमचे वोटर आसात, 16 लाख आमचें पॉप्युलेशन आसा. पण ह्या गोंया भितर 2 एअरपोर्ट, मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट, मोपा आनी दाबोळी एअरपोर्ट, हेच काँग्रेसवाले म्हणटाले की मोपा एअरपोर्ट जालो की हो बंद पडटलो. ही मोदीची गॅरंटी आसा, ही डॉक्टर प्रमोद सावंताची गॅरंटी आसा, ही भारतीय जनता पार्टीची गॅरंटी आसा. दोनूय एअरपोर्ट चालू उरतले ही गॅरंटी आमी आज दितात. वंदे भारत सारकेली ट्रेन आसतली किंवा गव्हर्मेंट कॉलेज आसतली किंवा मल्टी स्पेशालिटी हॉस्पिटल आसतलें, आयुष हॉस्पिटल आसतलें, असो कितलो तरी विकास डबल इंजिनच्या सरकारान हांगा केल्लो आसा. आणि हे सगळे करता आसतना आमी आज म्हणटात की मोदी की गॅरंटी. कारण मोदीजी जी गोष्ट उलयतात ते करून दाखयतात. तांच्यांनी जे गोष्ट केल्ली आसा ते करतात. आणि आमी आज पळयता आसतना पळयतात की तांच्यांनी ह्या देशा भितर इतल्यो कांय गोष्टी केल्यो, विकासाच्योय गोष्टी केल्यो आणि वेगवेगळे डेव्हलपमेंट मनशाचो विकास करपाचें काम केलें. आणि हे सगळे करता आसतना विविध जे कार्यक्रम आशिल्ले जे आमी केन्ना चिंतून नाशिल्ले की जावपाक शकता. जम्मू काश्मीरचो 370वे कलम काडपाचो विशय आसत, आमी पळयतात अयोध्येक राम मंदिराचो विशय आसत, आमच्या मुस्लीम भयणींक दिवपी न्याय दिणारो जो ट्रिपल तलाकचो कायदो आसत, सिटीजनशीप अमेंडमेंट ऍक्ट असले असे कितले तरी कायदे जे कोणे स्वप्नान सुद्धा चिंतूना. आमकां खबर आसा की बऱ्याचदा आमी चिंततात की सकाळचे फांतोडीर जर एखादें स्वप्न पडलें जाल्यार खरें जातलें म्हणून. पण आज हांवें जे कितें 4 गोश्टी सांगिल्ले हे कोणाक 2014 पयलीं जर स्वप्नान आयले जाल्यार ते खरें जावचें ना, हेच खरें आशिल्लें. पण नरेंद्र मोदीजी ज्या तरेन ह्या देशाचे सेवक म्हणून काम करतात, 24/7 ज्या तरेन ते काम करतात. आमी पळयलें कोविड महामारी आयली आणि ज्या वेळार त्यांच्या लक्षात आयलें की कोविड महामारी येतकच म्हज्या देशातलो गरीब मनीस जो आसा तो भुकेन मरपाक जायना, त्या मनशाक 2 वेळाचें अन्न मेळपाक जाय. आणि म्हणून त्यांच्यानी प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना सुरू केली. आणि ह्या आमच्या मॅनिफेस्टोनी त्यांच्यानी डिक्लेअर केलें की येणारी 10 वर्स आणि येणारी 5 वर्सां जी आसात ही 5 वर्सां सुद्धा ही स्कीम चालू उरतली. कारण गेल्या 10 वर्साच्या कालावधी भितर त्यांच्यानी गोष्टी केल्यो. तर आज जर आमी पळयलें आसत या देशा भितर गेल्या 10 वर्साच्या कालावधी भितर 25 कोटी जनता ही बिलो पॉवर्टी लायनाच्या वयर आयल्ली आसा. कारण कितें? कारण ज्या तरेन नरेंद्र मोदीजी ह्या देशाच्यो पॉलिसीज निर्माण केल्यो, आपल्यो फॉरेन पॉलिसीज निर्माण केल्यो, ह्या देशा भितर ज्या तरेन आमी पळयतात की स्वता उत्पादन केले, ह्या देशा भितर आमी खरेदी करपाचो विशय वोकल फॉर लोकल, ज्या तरेन ठरयलें की 140 कोटी ह्या देशाची जनता आसा. आमी एखादो प्रॉडक्ट जर ह्या देशा भितर काडलो आसत आणि तो जर आमच्या लोकांनी ठरवलं की आम्ही विकत घेवपाक जाय
जाल्यार सुद्धा आमच्या प्रोडक्टाक इंटरनॅशनल ब्रँडिंग हे आमच्या देशातले लोक दिवपाक शकतात हे नरेंद्र मोदीजीन जाणलेलें आसा। आणि म्हणून आमी पळयतात वंदे भारत सारकेली ट्रेन आसतली, अश्यो विविध प्रकल्प त्यांच्यानी ह्या देशा भितर हाडल्यो। आणि हे जे गठबंधन आज आमी पळयतात, ज्या गठबंधनान सदोदीत सनातन धर्माक व्हायरस म्हणिल्लो आसा, ज्या तरेन हे जे गठबंधन जे आसा ह्या गठबंधा कडेन दिशा ना, तेंची दशा जाल्ली आसा, त्यांच्या लिडराक विजन ना। जे त्यांचे राहुल गांधी आज हांगा एक उलयतात, फाल्यां दुसरे कडेन उलयतात। आणि म्हणून आमी ज्या तरेन आमच्या गोंया भितर आमचे 2 उमेदवार आसा, उत्तरेच्यान श्रीपाद भाऊ नायक 6व्या वेळाचेर निवडणुकीक वयता। तांच्यांनी ज्या तरेन आमी उत्तर गोंया भितर काम केल्लें आसा, त्या तरेन ज्या तरेन तांचो लोकां कडेन आसलेलो संबंध आसतलो, लोकां कडेन बारीक मनशा कडेन त्याच तरेन वागपाची तांची जी संवय आसा, ह्या हातूंतल्यान उत्तर गोंयचे लोक तांकां परत 6व्या वेळाचेर निवडून दितले हातून दुबावना। दक्षिणे भितर आमी पळयतात आमची पल्लवी श्रीनिवास धेंपो ही उमेदवार आसा। आनी ह्या ज्या तरेन आमी तिका गेलो म्हयनोभर ज्या तरेन प्रचार करता, एक काम करपाची तिच्या भितर एक कॅपॅसिटी आसा, ज्या तरेन ती वेळ दिवपाचें काम केलें, तिणी डिक्लेरूय करून सांगिल्लें आसा की पहिल्या वेळाचेर दक्षिण गोंयाक लागून आपले स्वताचे लोकसभाचे खासदार म्हणून आपण ऑफिसूय ओपन करपाची आसात, जेणे करून ह्या दक्षिण गोंयच्या लोकांक लागून त्यांची कामां करपाक लागून ते करप। आनी ह्या दुसऱ्या वटेनच्यान आज आमी पळयतात की काँग्रेसचे उमेदवार जे उमेदवार आमी पळयतात ते जांकां ह्या देशांतल्या कॉन्स्टिट्युशनाचेर त्यांचो विश्वास ना, जो विरियातो फर्नांडीस, ज्यांच्यांनी दाबोळी निवडणूक लढयली आणि ज्यांच्यांनी NGO म्हणून काम केलें आसतलें, एक्टिविस्ट म्हणून काम केलें आसतलें, पण ज्या मनशान नवीन काम केलें, ज्या मनशाक ह्या देशाच्या घटनेचेर जाचो विश्वास ना आसत, जाल्यार तो ह्या काँग्रेसचो उमेदवार म्हणून रावपाची ताका लायकी ना। कारण ज्या वेळाचेर नवीन तरे आपूण सहभागी जालो, त्या वेळाचेर त्या नवीन वचच्या पयलीं ते कॉन्स्टिट्युशनाची शपथ घेवची पडटा, ज्या वेळाचेर उमेदवारी अर्ज भरचो पडटा, अशा वेळाचेर ताणें शपथ घेवची पडटा। आनी ही शपथ घेतकच सुद्धा जाणेन सांगलें की आमचो भारत देश हांच्यांनी 1950 ही घटना एक्सेप्ट केली आणि आमी 61 स्वतंत्र जाले आणि आमचेर ही घटना थोपली, अशा तरेचे उच्चार ताणें काडिल्ले आसात। तांच्यांनी बाबासाहेब आंबेडकराचो अपमान केल्लो आसा, तांच्यांनी आपल्या पंतप्रधान नेहरूचो अपमान केल्लो आसा, तांच्यांनी ह्या देशातले स्वातंत्र्य सैनीक, आमच्या गोंयचे स्वातंत्र्य सैनीक, ज्यांच्यांनी हे गोंय लिबरेट जावचें म्हणून काम केल्लें आसा, त्यांचो अपमान आसा। हांव आज रमाकांत खलपाक विचारपाक सोदता ह्या व्यासपीठा वयल्यान, विरियातो फर्नांडीस ज्यांच्यांनी दक्षिण गोंयचो उमेदवार आसा, त्यांच्यांनी जो स्टेटमेंट केल्लो आसा की जे कॉन्स्टिट्युशन आमचे लादले म्हणिल्लें आसा, ह्या स्टेटमेंटाचे रमाकांत खलप समर्थन करतात काय ना त्यांच्यांनी सांगचें। कारण तांच्यांनी वकील आसात, ज्यांच्यांनी मंत्री म्हणून काम केल्लें आसात, जांकां त्या लॉची नॉलेज आसा, तांच्यांनी सांगचें। आनी म्हणून आज आमी सगळे आतुरतेन वाट पळयतात आमच्या नरेंद्र मोदीजी, ज्याचें भाशण आयकपाक लागून आज आमी सगळे हांगा आयिल्ले आसात। आनी त्यामुळे आमचे दोन उमेदवार जे आसात, उत्तर गोवा आनी दक्षिण गोवा, 1999 ह्या गोंयच्या सगळ्या लोकांनी आमकां 100% यश दिलें, आमचे दोनूय उमेदवार निवडून दिले। 2014 ह्या गोंयच्या जनतेन आमकां परत एकदा 100% यश दिलें। उत्तरेक श्रीपाद भाऊ आनी दक्षिणेक आमचे ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकर। आज आमी तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदतात, आज आमी गोंयच्या जनतेक सगळ्याक उलो मारतात, आमचे दोनूय उमेदवार जे आसात, श्रीपाद भाऊ नायक उत्तरेक आणि पल्लवी श्रीनिवास धेंपो दक्षिणेक, हे दोनूय उमेदवार मोठ्या मताधिक्यान दिवपाची जबाबदारी आमची सगळ्यांची आसा। आज आमचे बरोबर सुदीनबाब धोडीकर आसा, आमच्या बरोबर आज NDA अलायन्साचे पार्टनर आमचे दीपक बाब धोडीकर आसात, आमच्या बरोबर आमचे अपक्ष आमदार आसात, आणि गेल्या वेळाचेर आमच्या बरोबर नाशिल्ले सगळे ज्यांच्या बरोबर लोक आसात असे सगळे आज हांगा व्यासपीठाचेर आसात। रवी बाब नायक आसतले, दिगंबर बाब कामत आसतले, आमी पळयतात आमचे संकल्प बाब आमोणकर आसतले, बाबू कवळेकर आसतले, असे कितले तरी जे 2019च्या निवडणुकी वेळाचेर आमी केवळ 8,000 मतांनी हारिल्ले, हे आमचे बरोबर नाशिल्ले। पण आज हे सगळी मंडळी आज आमचे बरोबर आसा। सुदीनबाब धोडीकर आज आमचे अलायन्स पार्टनर आसा, आणि त्यामुळे या सगळ्यांच्या आधाराचेर, गोंयच्या जनतेच्या आशिर्वादाचेर आणि म्हज्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्याच्या कश्टाचेर
म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की 7 मेक ह्या गोंया भितर मॅक्झिमम% तुमी सगळे वोटींग करून घेतले आनी हे सगळे घेता आसतना जास्तीत जास्त वोटींग भारतीय जनता पार्टीक दितले आनी आमकां सगळ्यांक दाखोवन दिवपाचें आसा की नरेंद्र मोदीजीक तिसऱ्या वेळाचेर ह्या देशाचे पंतप्रधान करता आसतना गोंयचे दोनूय उमेदवार जे आसात 100% यश हे आमी गोंयचे गोंयकार दितले आमकां दाखोवन दिवपाचें आसा। आमकां सगळ्यांक दाखोवन दिवपाचें आसा की गेली 10 वर्सां ज्या तरेन ह्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी ह्या देशाची सेवा म्हूण केली, स्वताक प्रधानमंत्री म्हणून ना स्वताक सेवक म्हटलो आनी सेवा केली, त्या सेवेची पावती तांकां आमकां दिवपाची आसा। आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा ज्या तरेचो उत्साह हांवें हांगा पळयलो, ज्या तरेचे संख्येन तुमी सगळे हांगा आयिल्ले आसात, हो सगळो उत्साह तुमचो जर हे पळयले आसत जाल्यार 7 मेक आमी सगळेच जाण परत एकदा ह्या गोंयची दोनूय सिटां जीं आसात उत्तरेक श्रीपाद भाऊ नायक आनी दक्षिणेक पल्लवी धेंपो हांकां निवडून दितली अशी आशा व्यक्त करता आनी तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद दिता। देव बरें करूं।